आज आम्ही गोवन क्रॅब शाकोती म्हणजेच कुल्ल्यांचे शेकशेक कसे करतात ते पळोवया। पहिले सुवातेर कुल्ल्यो स्वच्छ धुवन त्यो उजरावपाच्यो। त्यो कुल्ल्यो उजरावन जाल्यो की एका तोपान घालपाच्यो, भितर बारीक चिरलेलो कांदो घालून उदक इल्लेशें घालपाचें आनी शिजत दवरपाच्यो। दुसरे वटेन आमी एका कायलीन लसूण आनी कांदो हे खरपूस भाजून घेवपाचे। लसूण आनी कांदो गोल्डन ब्रावन जालो की तेच्या उपरांत आमी भितर सोय घालपाची। सोय बी गोल्डन ब्रावन जाली की भितर इल्लीशी हळद आनी गरम मसालो एज पर योर टेस्ट घालपाचो। तो बी मातसो 2 मिनटां तळसून घेवपाचो। जशें ते 2 मिनटां भाजून जाले की मागीर ते ग्रायंडराक लावपाचे। ते ग्रायंडराक बारीक जाता, वाटण बारीक जाता तो म्हणसर हांवें जे बारीक जे दांगे असतात जे कुल्ल्यांचे जे आमी खायनात तेजो हांवें रोस काडलेलो, कित्याक तो रोस खूब टेस्टी आसता आनी तो आमी आमच्या क्रॅब शेकशेकान यूज करतात। सो तो हांवें त्या बॉयल जे करपाक दवरिल्ले तेतून घातलेले आनी तेच्या उपरांत हांवें जे वाटण आसा ते घातलेले। भितर मागीर चवी पुरते मीठ, ओली कोथमीर आनी सोला हे घालून मिक्स करून बरो बॉयल काडलो आनी आमचे क्रॅब शेकशेक रेडी आसा। अशेंच जर तुमकां चमचमीत आनी मचमचीत जर रेसिपीज जाय जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक लायक, सबस्क्रायब आनी फॉलो करपाक विसरूं नाका। थँक्यू। आज आमी गोवन क्रॅब शाकोती म्हणजेच कुल्ल्यांचे शेकशेक कसे करतात ते पळोवया। पहिले सुवातेर कुल्ल्यो स्वच्छ धुवन त्यो उजरावपाच्यो। त्यो कुल्ल्यो उजरावन जाल्यो की एका तोपान घालपाच्यो, भितर बारीक चिरलेलो कांदो घालून उदक इल्लेशें घालपाचें आनी शिजत दवरपाच्यो। दुसरे वटेन आमी एका कायलीन लसूण आनी कांदो हे खरपूस भाजून घेवपाचे। लसूण आनी कांदो गोल्डन ब्रावन जालो की तेच्या उपरांत आमी भितर सोय घालपाची। सोय बी गोल्डन ब्रावन जाली की भितर इल्लीशी हळद आनी गरम मसालो एज पर योर टेस्ट घालपाचो। तो बी मातसो 2 मिनटां तळसून घेवपाचो। जशें ते 2 मिनटां भाजून जाले की मागीर ते ग्रायंडराक लावपाचे। ते ग्रायंडराक बारीक जाता, वाटण बारीक जाता तो म्हणसर हांवें जे बारीक जे दांगे असतात जे कुल्ल्यांचे जे आमी खायनात तेजो हांवें रोस काडलेलो, कित्याक तो रोस खूब टेस्टी आसता आनी तो आमी आमच्या क्रॅब शेकशेकान यूज करतात। सो तो हांवें त्या बॉयल जे करपाक दवरिल्ले तेतून घातलेले आनी तेच्या उपरांत हांवें जे वाटण आसा ते घातलेले। भितर मागीर चवी पुरते मीठ, ओली कोथमीर आनी सोला हे घालून मिक्स करून बरो बॉयल काडलो आनी आमचे क्रॅब शेकशेक रेडी आसा। अशेंच जर तुमकां चमचमीत आनी मचमचीत जर रेसिपीज जाय जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक लायक, सबस्क्रायब आनी फॉलो करपाक विसरूं नाका। थँक्यू।